हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां सगळ्या माझ्या गोंयकार भावांक. आनी तशी तुमकां आयज 5 दीस जाले गणपतीचो उत्सव चलता, ताका लागून तुमकां उनवणीत परबी माझ्या गोंयकार भावांक. तुमची सगळ्याची चवथ जाली मरे बरी. आमची जाली बरी. आपटून आपटून मोडून मोडून करून जाली खंय तरी जाली. आतां तुमकां एक सांगता हांव. म्हापसा जाणें मरे माठेची सामान हाडूंक वयता आनी खंयच्या खंयच्या वयता बिचोली आनी खंय साखळे वयता, कोण हांगा बान्याय वयता. आरे ते दिसा कितें जालें, म्हाजो मरे मोबायल पडलो आनी भिजलो आनी चलना जालो. म्हापशेचो म्हणल्यार व्हिडियो काडटलो, बाबडी ती इकता ती ह्या गणपतीची माठोळीची सामान विकता तेंचे एक व्हिडियो काडटलो म्हणून एका फ्रेंडा कडेन मरे हांवें मोबायल मागलो. मास्तर दे म्हणलें म्हाका व्हिडियो काडपाक एकूच म्हणलें दिवंक ना. भियालो रे भिकूट रे. हे आमच्या दारी न्हू तेंचे, आमच्या दारी न्हू ते भिकूट. कित्याक काडूंक सोदतालो व्हिडियो ताणें मरे. ही बाबडी जंगलान वचोन येवन आमकां लागून माठेची सामान जाय म्हणून बाबडी ती विकता. ती बरें तेंच्या एकदम बेस्ट सारकें. आनी कोणी ती बायल येयली थंयसर आनी तेजे कडेन सगळें सामान घेतलें, डबल टिबल घेतलें सामान. आनी घेतलें आनी पयशे 30 रुपयान सगळें करून गेल्ले. 30 रुपयान कांगल्यो, शेरवाडा आनी कितें कितें हण्णे बी घेतले रे. घेतले म्हणून आनी तिका आई किताले. आई म्हणले ही खंय वता. बाबा रे म्हणाली इकूंक वयता म्हणाली ती इकूंक. आगे आई तुमी त्रास काडटा हांगा, तुमकां लागून आमी तुमचे कडेन व्हरोंक येता. कितें आमी तेंचे कडेन घेयना. हे आमच्या दारी म्हणटा आनी हे विकता आनी हे पयशे करता मरे. आगेलो फटाफट ते आई कडले ते कांगल्यो घेवंक नासले. कांगल्यो 30 रुपयान 100 रुपयान विकली मरे. अरे म्हाका असले वेजा सावन जाणा मरे, म्हाजे कडेन मोबायल ना. अरे हांव कितें म्हणटा, हे तुमी विकता घेवन न्हू, तुमी पयशे करता, खुशयासान करूंक जाय न्हू. आबार 30 रुपयान घेतले जाल्यार 50 रुपयांक विका. अशें तुमी वाट लावं नाका गोंयची. बाबड्या कडेन कोणा कडेन पयशा, कोणा कडेन पयशे ना. कोण बाबडे रीण काडून येयल्या ही म्हाका खबर आहा. कशें रीण काडटा आनी कशें गणपती पुजता ते तुमकां कळना. हे सरकाराक कळना. हे आनी विकतल्यांक कळना. हे एक तर 5 जर 10 जर सुपारी आहा न्हू, 200 रुपया म्हणटा पयली खेप. अरे बाप रे, पयली खेप 200 रुपया. मागीर मरे व्हडले जर सुपारी घेतलो जाल्यार 500 रुपया 1000 धाडाय. एक तर मरे माठोळीचो सामान तर माठोळीचो नाल्ल बरो 20 रुपया 25 रुपयान मेळटात. चडशे एक 50 रुपया. 200 रुपया रे बाबा. 200 रुपयान विकपाचें. लोकांनी कितें करपाचें. लोकांनी माठोळी खंयचें सामान बांदपाचें. बरें बांदूंक गेले जाल्यार हांगा रान बांद सगळें काबार. आम्याचो ताव मेळना पयल्यार सोडलेलो हो. हे जाणा मरे मानची बेटाची पानां आसता ती मानची पडटात ती बसून ना हांगा. असली आमची सरकारान परिस्थिती केली आहा, कांय दवरलें ना. आनी तो रानां विकूंक भोंवता. हे पळय ह्यो मार्केटान येवन पळय हे कितें चल्लां तें हांगा. आनी सरकार हो सरकार आमच्या दारी म्हणटा तो पळय आयक आं बरें. आमच्या दारी नाल्ल आमी कोवा खाल्लो 100 रुपयान. 20 रुपया नाल्ल, 50 30 रुपयान नाल्ल मेळटालो मोठो. हांव कितें म्हणटा, तुमकां जर कापास्ताद आहा न्हू, तुमी सरकारान येयल्या न्हू BJP, घरांनी नाल्ल वाट मरे 50 सुमार. ते गरिबांक खुशी करा मरे. तांकां मिटिंगेक व्हरताय, 2000 दिताय, जाले काबार. ते पयशे आमकांच मरे. ते बायलांक गोंय कळना. हे आतां बायलांनी तेजे नाल्ल खावंक ना 100 रुपयान. वयता तुमी न्हू मिटिंगेक वयता न्हू, 2000 मेळटा न्हू घोवाक सांगना न्हू वयता तुमी. आतां तेच्या घोवान ते 100 रुपया नाल्ल हाडलो पयली खेप. आमचें एक चलता रे. आमचे कितें 4 5 10 माड आहा, आमकां मेळटा. मेळ्ळे जाल्यार कोणाक गरिबांक कोणाकूय दिता पळय दवर म्हणून तुमकां खावपाक. आनी 30 जाणांक जर नाल्ल दिले
आमच्या माडाचे शेतान जाल्ले ते आनी इकते हाडून हांवें दिले जाणाय जाल्यार तुमी सरकार कितें कामाचे काय करपाचें ना. एक हार घेतलो जाल्यार गणपती लोकांगेर वयतलो जाल्यार कोणागेर सोयऱ्यागेर बी 150-200 रुपयार हार कित्याक चोची कडेन सगळें म्हारग. फाल्यां सकाळीं ते कोणाक ती सांग नाका म्हण हांवें करप ना. लोक बाबडे मरे लज येयना जाणाय मरे पांयां पडोंक वचोंक ना. थोडे बाबडे गुजवातीचो पुडो घेवन गेलो 10 रुपयाचो गणपती 10 रुपया पावता आनी हार घाल्यारूय पावता. पूण हे परिस्थितीन हे म्हारगायेन तांकां हार घेवंक मेळोना काय ना जाणाय. इतली म्हारगाय जाली आमच्या दारी म्हणटा मरे हो CM. हे CMान तरी इकते हाडला मरे. CMान म्हणून मरे आमच्या हेजे कश्टाचे हेजे टॅक्साचे पयशाचे म्हाका दिसता म्हाका एक सामान्यांक संवय आहा रे ती. ही खावपाची संवय आहा तांकां. आनी हे 7 जाणी येयल्या खंय ते डेवलप करपाक खंय. तुमी कोणाक नाल्ल दिल्या रे दिले नाल्ल. हांव आनी ते आमदाराचें मरे नांव घेयना सगळं पाड पडो म्हणपाचें नांव घेयना लज दिसता रे जाणाय. दिले तुमी नाल्ल व्हरून दिले घरा घरा नाल्ल दिले बाबा हे 50 रुपया 60 रुपया नाल्ल आहा हो बाबा तुमकां घ्या म्हणून हा जालें. आतां मरे बाबू अस्कोकाराचेर वयता हांव अशें मरे ताचो व्हिडियो काडिना आसतना तो खूब दिसा तेणें व्हिडियो काडलेलो ताका हे रिपोर्टर विचारली बाबू अस्कोकारा काय रे बाबू तू खंय येतो काय म्हणालो. होय म्हणालो मी येतो म्हणालो उरलेली कामां आहा ती करपाक जाय. आपण एअरपोर्ट दिलो म्हणालो घरां बांदून दिली म्हणालो आनी 1 कोटीचो टॉयलेट बांदून दिलो म्हणटा. आणखी एक टॉयलेट खंय तांकां जावो 3 कोटीचो पेडणेकारांनी ज्याने केन्ना भोगलो ना केव्हा भोगलो ना टॉयलेट तो बांदपाक येतो खंय. आतां बाबू अस्गाकराक हांव सांगूंक सोदता कांगल्यो इकल्यो मरे म्हापशेच्यो त्या मोपा कांगल्यो शेरवाडा बेल कितें कितें मेळटाले. आतां ते मेळटा आतां एअरपोर्ट दिसता मरे तो कितें फायदो केले ती लोकांक कितें केले कोणाक वेळ दिले. आतां इतलो तर वावुरताय न्हू म्हणटाय न्हू येवंक सोदताय न्हू. पेडणेकारांक 10 नाल्ल तरी दिल्या मरे 10 नाल्ल तरी दिले आपल्या फोदरचे पयशाचे. कितें रे तुमकां मरे फोदरचे पयशे मोडपाक नाका. हे आमचे टॅक्साचे पयशे ते तुमी खावंक सोदता जाणाय. आनी मागीर ताका रिपोर्टर विचारले टॅक्सीकाराचे काय जाले रे म्हणून ते मोपा हे जाली ती. आरे मी बघतो रे म्हणालो हाज्या पयलीं मी केलो तेव्हा आपण भोगलेली म्हणालो. अरे काय तुम्ही भोगलेली तुका लोकांनी विचारली तेन्ना टॅक्सीकारांनी ती गोवा मायल्स घेवन टॅक्सी हाडली मी हाडले म्हणटले मरे देवाने. आतां काय भोगतली तूं काय भोगतली हा भोगतली काय. तेव्हा परवरी आमचे टॅक्सीकार भाव चवथी पयलीं हे गेलेली होता ती तेव्हा ते स्ट्रायकार रावलेले मी तर नाही होता मी बिझी होता काय. तेव्हा गेलो तू टॅक्सीकाराचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक लागलो तू गेलो ना मरे. कशाक उलयता तू मी जातोली म्हणून मी तांकां हेल्प करतलो म्हणून हितून कळटा मरे तू काय तरी काय कोणाचे काय करना न्हू तुका आपल्या स्वताक लागून येवंक सोदता मरे म्हणालो. हय मरे आपल्या स्वताक लागून येवंक सोदताय तू काय करता नाय. लोकांक बाबड्या त्रासान घातलेली ते कांगोली बाबडे मेळटाले आरवडे मेळटाले आनी कितें मेळटाले ते आतां मेळना आनी फोंडान घालूंक येवंक सोदताय. पांयां पडटा बाबू अस्गाकर तूं रिटायर जा तुका लोकांनी सांगलो रिटायर जा तूं रिटायर जा तुजी आमकां काय गरज ना. काय कित्याक म्हणटा जाणा मरे मी चडशाचो म्हाजो वडील सगळे चडशाचे वता. आतां आमी कांदोलीला रावली थंय बी आमचो गांव आनी हो आमचो गांव म्हणून म्हणटो तूं आणखी जंगल कापून येवं नाका. पुढच्या वर्षी आमकां कांगळे आनी शेरवाडे मेळचे ना. हे अक्काल घ्या तुमी जाणा मरे बाबू अस्गाकर अक्काल घे. कांगळे आमकां 50 60 100 घेवचे पडले तुमकां लागून. तुमी कितें कापासता तुमकां आज जालें न्हू. हे चवथीक तांकां कांगळे बांगले सगळे नाल्ल बाल सगळे फुलां बी सगळे कितें घरान कितें चालू तितले रिफाय तुमी हाडले. आमच्या दारी म्हणटा तो सेम हय पार घातले तुमी गोंयचे पार घातले काय दवरले ना. सोंपयले काय तुमी हे अक्कल हे बायलांक गोवंक जाय रे. बायलां न्हांवता न्हू रे कोणा कोणा न्हांवता. मिटींग जाली न्हांवले घे 2000 मागीर 2000 आमचे काडटा. चला बाबा गोंयकारां न्हू तुमकां 5 दिसाची चवथ जाली 7 दिसाची उरल्या 9 दिसाची उरल्या आनी 11 दिसांनी मागीर 21 दिसाची उरल्या.
हा मरे आमचो सर्वजणी गणपती हा कान्हये न्हू. आमचो गणपती पायल्या शिवाय हांव नुस्त्याक हात लायना. कित्याक जाणाय आजी बाजून हांवें थरयलां हांव नुस्तें खावचो ना म्हणून. मागीर तो 21 दिसाचो गणपती मागीर जालो देवळान कान्हये. एक दीस खाता मरे हांव आनी मागीर मरे हांव पोरतो खायना. त्या गणपतीक हांव रावता. कित्याक जाणाय 11 दिसाच्या गणपतीक लागून मातशें टच केलां करता हांव. जालें. आतां तुमकां सगळ्या गोंयकारांक तुमी म्हाजे आयकलो व्हिडियो न्हू. तुमकां कळ्ळें दिसता हे सरकारान बरें केलां काय वायट केलां काय लोकांक फोंडान घातल्या गरिबांक हें तुमी पळयचा आनी कितें तें सांगचें. तुमकां सगळ्यांक म्हाजी परतून सगळ्या गोंयकारांनी सुशेगाद रावपाचें. आनी सांगणें केलां हांवें गणपतीक सांगणें केलां हो सरकार 27 आमकां दिश्टी पडचो ना म्हणून. आनी जाता तितलो आमी मरे गोंयचो उजो करून त्या विदेशाक आनी मनेजाक आमी सपोर्ट करुया. उरला ते गोंया मरे आमी सांबाळया. हेच म्हाजे कडेन विनंती आहा. आनी हांवें गणपतीक लागून मागला तो व्हिडियो मागीर हांव तुमकां एड करता आनी घालता. आतां हो मातसो व्हडलो जातलो म्हणून हे तुमकां गोंयकारान तकलेन धरा. ह्या आमकां सरकारान आमकां सतायला आनी काबार केले न्हू तेन्ना तुमी फुडें 27 तांकां हाडपाचें ना रे बाबा. आमकां 100 रुपया नाल्ल खावपाचो ना फुडें काय 150 रुपया नाल्ल कळना ना. हें जालें बरें बाबा चला.